मोगाच्या भाव आयचो तिसरो दीस बागेंत मिंगेलीच्या नोवेनाचो आनी आमी विशय विचून काडल्यात. आयचो विशय सेवे चाकरेंतल्यान क्रिस्तांवपण जिवुया. सेवे चाकरेंतल्यान क्रिस्तांवपण जिवुया. मोगाच्या भाव सेवा चाकरी आनी क्रिस्तांवपण एकूच. आमकां क्रिस्तांवांक दोन भाग आसात. जशें एक कॉयन आसा त्या कॉयनाक दोन भाग आसतात ते भाशेन आमकांय बीन दोन भाग. आनी कसले ते भाग? एक देवाची पुजा आनी दुसरो लोकांची सेवा चाकरी. जेजून म्हणलां देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. म्हणटूच देवाचो मोग आमी आमच्या भोगतेंतल्यान आमच्या पुजे वरवीं आमच्या मिसांतल्यान मागण्यांतल्यान आमी दाखयता आमी देवाची कितलो मोग कोत्ता. तर तेच भाशेन दुसरो आमच्या क्रिस्तांवपणाचो भाग जो आसा तो लोकांची सेवा चाकरी करून आमी जिवंक जाय. तेन्नाच हें जिवीत क्रिस्तांवपणाचें जिवीत पूर्ण जाता. नाजाल्यार तुमी कितलीय भक्ती तुमची दाखयात, कितली व्हडली परबां फेस्तो आनी तुमी करात, पूण तुका गरजेवंताक सांपडलेल्याक वा तुज्या शेजऱ्याक गरज आसा तुजी ताका जरी तर तूं पावना तुजें क्रिस्तांवपण तूं जियेनाय. पवित्र पुस्तक जरी तर आमी वाचीत दर एका पेजीचेर एकामेकाची सेवा करूंक जाय हें आमकां दिसता. जेजून तरी आपल्या प्रवचनान परत परत तेंच सांगलें. लोकांची सेवा, लोकांचो मोग, दुसऱ्या सवे तो आमी दाखोवंक जाय. कितें भाशेन प्रोवर्ब्स ह्या पुस्तकान अशें बरयलेलें आसा. जायते फावटी लागता म्हज्या काळजांक कितें बरयलें. जरी तर तुज्या दारार कोणूय मात्ता गरजेक सांपडान ताका गरज आसा आनी तुजे लागीं आसा ती वस्त, सजमून घे दुडू पयशे ओके कितें जावं तुजे लागीं आसा आनी तुजे लागीं घडटा ती दिवपाक आनी तुवें त्या वेळार ताका ना म्हणलें. व्हडलें पातक आमकां प्रोवर्ब्स ह्या मुन्या वयल्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. सो आसून तुजे लागीं तूं ना म्हणटाय हें व्हडलें पातक अशें आमकां देवाचें उतर सांगता. शुभ वर्तमानान जेजून तेंच शिकयलें. दर एक बागेंत पावलूची चिटींतल्यान तेंच आमकां मेळटा. तो म्हणटालो जरी तर तुमी एकामेकाच्या कसल्याय रिणांत आसात जाल्यार तें रीण कसलें जावंक जाय? मोगाचें रीण जावंक जाय. आमी रिणांत रावतात न्हू. देर इज ओन्ली वन डेप्थ, दॅट इज द डेप्थ ऑफ लव. म्हणजे कोणाच्या रिणांत रावत? म्हाका कोणें तरी आदार केला म्हणटूच हांव ताचे रिणांत म्हणजे मोगाचे सेवे साखरेच्या रिणांत रावात. पूण ती रीण घेवंक वचूं नाकात. हाचो अर्थ कितें? एकामेकाची सेवा करत. बागेन जाकोब आपले चिटीन बरयता कितें म्हणून जरी तर तुजें देवस्पण कसलें विचारता, तूं गरिबाचो उगडास करिना, विधवाचो तूं उगडास करिना, अनाथाचो उगडास करिना, त्या वेळार आदल्या काळार कितें भाशेन गरीब लोक जे विधवा आसलो तांकां कोण पळय नासलो, कोण अनाथ भुरगीं रस्त्यार पडटालीं तांकां कोण पळय नासलो. म्हणटूच तांचो तर तूं उगडास करिनाय जाल्यार तुजी भक्ती तुजे देवस्पणाक कसलोच अर्थ ना म्हणून आमकां बागेन जाकोब सांगता. बागेन पावलू तिमोथाक बरोवन तेंच सांगता. तुज्या घरांत आसलेल्यांक जरी तर तूं लेखिनाय, तुज्या घरांत आसलेल्यांक तूं सेवा चाकरी करिनाय जाल्यार तुजी भक्ती तुजे देवसांव कसलें म्हणून बागेन पावलू तिमोथाक बरोवन आमकां सांगता. मोगाच्या भाव क्रिस्तांवपण सेवे चाकरेचें जिवीत आनी तातूंत दुसरो आनीक क्वेश्चन नाच. आनी मागीर मोगाच्या भाव जेन्ना क्रिस्तांवपण सुरू जालें सुरवातेकूच थंयसर आपोसल आसलोले आनीक ते देवाचें उतर प्रगटताले आनी मागीर थंयसर ते मागण्याक तो पयली क्रिस्तांव समुदाय एकठांय जाताली. आनी मागीर कितें घडलें थंयसर लोक विधवा लोक आसलो वो भायल्या जातीचो लोक आसलोलो ताणें येवन तांकां कंप्लेन केली आमकां कोण पळयना, आमकां गरज आसा जेवणा खाणाची, आमकां कोण पळयना म्हूण ताणें येवन ह्या शिसा सवे कंप्लेन केली. आनी तेन्ना शिसांनी कितें केलें? तांचे लागीं वेळ नासलोलो कित्याक ते प्रवचन करताले हे त्या सुवातांनी भोंवताले म्हणटूच. पूण हे समुदायांत जो लोक गरीब आसा तांची कोणें ना कोणें सेवा करूंक जाय म्हणून तेन्ना हे वेदी सेवक म्हणून थंयसर तांकां ते विचून काडले, तांचेर मागणें केलें, तांकां मागलें आनीक किरीत भाशेन त्या विचून काडलोल्यांक
तांकां लोकांची सेवा करपाक म्हणजे जेवण खाण पळोवपाची जबाबदारी तांचे हातीन दिले आनी मागीर ते वेदी सेवक ते डिकन्स म्हणून मागीर ते आयज आमी डिकन्स म्हणून जाता एक्चुली ते सेवे साखरेचे जिवीत आसलोले म्हणटूच मोगाच्या भाव भयणीनो पळयात हे क्रिस्तांवपण आयज आमचो विशय आमकां तेंच सांगता एकामेकाची सेवा करुया आनी क्रिस्तांवपण आमी जिवया जायत्या काळार एकले कर्नाटकाचो एकटो CM आसलेलो कृष्णामुर्ती म्हणून एक CM आसलेलो आनी मागीर काँग्रेसींतल्यान तो मागीर BJPक जॉयन जालो आनी मागीर हांव नाका कितें खूंय पावलो ताणें अशें म्हणलोलें एका वेळार जेन्ना तो खंय गांवांनी कर्नाटकाच्या रिमोट प्लेसीस तो भोंवतालो आनी जरी तर थंयसर ताका एक खुरीस दिसलो जाल्यार तो अशें म्हणटालो थंयसर खुरीस आसा आनी खुरीस आसा हाचो अर्थ कितें थंयसर कळेंत आसूंक जाय नाजाल्यार थंयसर इगोज आसूंक जाय आनी खुरीस म्हणटच थंयसर कळेंत ना जाल्यार इगोज आनी हाचो अर्थ थंयसर सेवा चाकरी जाता धरून प्रगट न्हय सेवा चाकरी जाता म्हणून ह्या तांच्या CMान एक पावटी उलोवलें म्हणटच खुरीस मोगाच्या भाव भयणीनो कसली खुणां क्रिस्तांवपणाची खुणां खरी पूण तातूंत एक टॅग आसा एटॅचमेंट आसा तो म्हणजे सेवे चाकरेचो म्हणटच आमकां क्रिस्तांवांक मोगाच्या भाव भयणीनो आनी ऑप्शन ना सेवा चाकरी करूंकूच जाय गरजेवंताक आमी पावूंकूच जाय खंयच्याय सुवातेर खंयच्याय वेळार तूं तर तुजे दोळे तुजे कान तुजे हात पांय तर पांगून दवरताय आनी जरी तर तूं पावनाय जाल्यार आमचें क्रिस्तांवपण ना क्रिस्तांवपण फकत इगोजेन न्हय क्रिस्तांवपण फकत मिसान न्हय क्रिस्तांवपण फकत तुजे मागणे आनी तुजी भोक्ती देवासांवान इतलेंच न्हय क्रिस्तांवपण सेवा चाकरी गरजेवंताक पावप हे आमकां दर एक देवाचें उतर आमकां उडास करता जेजू आयलो आपूण चाकोर जावन आयलो रोसनेचो चाकोर जावन आयलो हाचे मुखार आनी दुसरी आनी कसलोच अर्थ ना म्हणटच पळयात इतलो आमचो देव जो देव आमकां रोसता आनी आमी त्या देवाची रोसना आमी देवाची रोसना म्हणटच त्या रोसनाराची सेवा आमी करूंक जाय पूण तो रोसनार देव रोसनेचो सेवक जालो चाकोर जालो आनी कितें उरलां क्रिस्तांवाक मोगाच्या भाव भयणीन नियाळ करात ह्याचेर द क्रिएटर बिकेम द सर्वंट ऑफ द क्रिचर्स थिंक अबाउट दीस जाल्यार आमी खूंय आसात आमचें व्हडपण आमचें जिवीत हें सगळें खूंय आसा सेवा चाकरी ना आमकां क्रिस्तांवपणाच्या जिविताक कसलोच अर्थ ना म्हणटच देवाचें उतर दाखयता देवान खूद आपल्या जिवितांतल्यान देव मनीस जालो आमचे मदें जेलो मनशाचो सेवक चाकोर जालो आनी मनशा पासत आपले रोस्ते पासत खुर्सार तो मरोन आमकां आपले रोसनेक तो परत जिवीत दिता तर येदें व्हडलें देवाचें जिवीत आमचे मुखार आनी आमकां त्याच देवान परत सांगलां एकामेकाक पावत तो कोणूय जावं तो कितलोय वायट जावं तो कितलोय बरो जावं त्या वेळार तुका ताका तुजी गरज आसा तूं ताका पाव आमचे लागीं ऑप्शन ना तो कितलोय वायट जावं तो तुका फटोवंक सोदता तरी आसतना तूं ताका पाव तो तुका चिटींग कोत्तलो कोरुनी पूण तूं ताका पाव मोगाच्या भाव भयणीनो जेन्ना आमी सेवे चाकरीचें जिवीत जियेता दुसऱ्याकूच बरेंपण न्हय तूं तुजें साल्वसांव जिखोन घेता वेन यू सर्व अदर्स यू आर वर्किंग टुवर्ड्स युअर ओन साल्वेशन तुमी चिंती नाकात आमकां सुटका साल्वेशन साल्वसांव मेळटलें फकत आमच्या धर्माचे रितीच करून ना दॅट्स वन सायड वन पाथ इम्पॉर्टंट पार्ट वय पूण सेवा चाकरी तितलोच गरजेचो भाग आमच्या क्रिस्तांवाचो म्हणटच जितलो हांव आमच्या जिवितांत भक्ती तितली म्हजी सेवा चाकरी आनी दोनूय ह्यो वस्तू घेवन हांव स्वर्गार पावतलो आनी आमचें लक्ष खंय आसा स्वर्गीराजीन आसा आमचें एम आमचो गोल कितें संवसाराक आमी सासनाक जिवंक येवंक ना आमचो गोल लास्ट आसा तें स्वर्गीराज आनी थंयसर सासनाचें जिवीत तर तें व्हडलें काय ह्या संवसाराचें जिवीत आमकां व्हडलें संवसाराचें जिवीत 60-70 वर्सां मेळत
हें जिवीत व्हडलें वो सासणाचें जिवीत आसा तें व्हडलें जाल्यार ताचेर नदर मारून तें जिवीत आमी कशें जिखोन घेवंक जाय तें सगलें प्रोयत ह्या संवसारांत आसतना आमी करूंक जाय म्हणटूच जेन्ना हांव सेवा चाकरी करतां हांव म्हजें सालोस हांव जिखोन घेता इतलेंच न्हय तुज्या बऱ्या जिविता वरवीं कोणाक ना कोणाक तरी थंयसर बरेंपण फावो जाता आनी इतलेंच न्हय मोगाच्या बाबडीन तुकाय भितरल्यान जेन्ना तूं लोकांची सेवा करता तुका भितरल्यान पिकोवणी मेवता अमेरिकाचो एक व्हडलो बिझनेसमॅन ताचें नांव जॉन डेविसन आनी तिसरें नांव ताका आसा आनी तो बिझनेसमॅन कसलो ही ऑयल पळय सुरू जाल्ली तेन्ना ताच्या हातान ते तेल पडोन ऑयल पडोन व्हडले व्हडले रिफायनरी बांदून तो सारको बाय द टायम तो 50 वर्सां म्हणसर द रिचेस्ट अमेरिकन त्या काळार इतलो ग्रेस तो जालो भरपूर पयशे द रिचेस्ट मॅन पूण म्हाका भाव भयणीनो 53 वर्सांचेर हे बिझनेसमॅनाक दुयेंस जालें आनी दुयेंस जातूच दोतोरांनी जायते प्रयत्न केले ताका बरो करूंक घडोंक ना आनी दोतोरांनी एके भाशेन सोडून दिलो जावचें ना आमचे लागीं पूण ते कोत्ताले वखदां दिताले पूण दिल्लें ताका सांगलेलें आमचे लागीं जावचें ना सो होप थंयसर नासलोलो तेन्ना हाणें चिंतलें आपल्या लागीं आयज जायतो दुडू सगलें म्हजें विकतें घेवंक जाता पूण जिवीत म्हजें आतां विकतें घेवंक जायना दुसरे सुवातेर आनिकूय दूख जालें इतले दुडू एकठांय करून हे दुडू म्हज्यान आतां मेले उपरांत ज्या सुवातेर हांव येतलो त्या सुवातेर म्हजी ग्रेस्काय म्हज्यान व्हरोंक जायना चिंतूंक पडलो नियाळूंक पडलो एट द एज ऑफ 53 कितें करुया शेकीत ताणें चिंतलें आपली ग्रेस्काय ताणें चॅरिटीक दिली सेवे चाकरीच्या ऑर्गनायजेशनाक दिली दुसरी उरलोली ग्रेस्काय काडून ताणें रिसर्च सेंटर्स पळय आसतात मेडिसीन रिसर्च सेंटर फार्मास्युटिकल कंपनीज ज्यो आसतात त्यो वखदां तयार करतात तातूंत आपले दुडू घातले आनी करात रिसर्च आनी वखदां सोदून काडात म्हणून आपले पयशे तसल्या सेंटरांक इन्स्टिट्यूशनाक ताणें दिले युनिवर्सिटी ज्या सुवातेर शिकप चलतालें ते युनिवर्सिटीक ताणें आपले उरलोले दुडू दिले मोगाच्या बाबडीन आनी सांगतात ते भाशेन ते रिसर्च पळय ते मेडिसीन ते रिसर्च करताले तातूंतल्यान खंय ताणें असली मेडिसिनां भायर काडली की थोडी दुयेंसां त्या काळा वयलीं त्या दुयेंसांक ही वखदां सांपडून लोक बरो जावंक लागलो आनी भाशेन हाणें आपले सगळे एनर्जी पळय आसलोली आपले पयशे जे आसलोले ते लोकां पासत तो दिवंक लागलो एट द एज ऑफ 53 53 वर्सां दोतोरांनी सोडून दिल्लो तो आतां आपले लागीं आसा ती ग्रेस्काय तो दिवंक लागलो मोगाच्या बाबडीनो कितें घडलें 53 वर्सांचेर ताका सोडून दिल्लो 94 वर्सां जियेलो भलायकी परत येवंक लागली पिकोवणी मेळोवंक लागली 94 or 97 इतली वर्सां खंयची आयली आपल्या लागीं दवरूंक ना दिवंक लागलो गिव व्हडल्या व्हडल्या चॅरिटीज जावं रिसर्च सेंटर्स जावं कसल्याय बऱ्या वावरांक तो दिवंक लागलो आनी मागीर अशेंय बरयल्लें ताच्या जिविताचेर ताचे उपरांत तो इगोजेक वचोंक लागलो देवाक ताणें आतां परत आपलो जागो दिलो देवाक आपल्या जिवितांत ताणें सुवात दिली फकत बेश्टोच देवाक वचून घडये मिसां वो सर्विसीस भाग घेवंक ना इतलेंच न्हय आपल्या लागीं घडटात त्या वेळार पासून खंय तो वचोन डेली तो आपली इगोज धुतालो वचोन ती इगोज साफ करून नितळ करतालो आनी हातूंतल्यान ताका पिकोवणी आयली आनी 90 वर्सां वयर तो जियेलो हें सांगता म्हाज्या बाबडीन सेवा चाकरी करात भितरल्यान जितले हांव पयशा वाटेन तुज्या बऱ्या जिवितांतल्यान वा तुज्या करण्यांतल्यान तुज्या उतरांतल्यान कितेंय तूं बरें कर दुसऱ्या पासत आमचे भितर जायते हॉर्मोन्स म्हणून आसतात कॅमिकल्स म्हणून आसतात ते कुडींत जेन्ना तूं बरो वावर करता हे बरे हॉर्मोन्स रिलीज जातात आमच्या कुडींत आनी जेन्ना हे बरे हॉर्मोन्स रिलीज जातात कुडींत कितें जाता तुका भलायकी मेळटा कुडीची आनी मनाची
पेखोवणी मेळटा कुडीची आनी मनाची जेन्ना तूं कितें एक बरी वस्त कोत्ता संवसारांत समाजान दुसऱ्या पासून आनी थंयसर ही पेखोवणी मेळटा. तर मोगाच्या बाबडी न्हू सेवे साखरेच्या जिविताक व्हडलो मान आसा, व्हडलें जिवीत तें देवाचें जिवीत तें. तर आमी नियाळुया आयच्या दिसाचो विशय. सेवे साखरेच्या जिवितांतल्यान क्रिस्तांवपण आमी जिवया. जितलो तूं बरो कोत्तलोय तुका मनाची भलायकी मेळटा, तुका कुडीची भलायकी मेळटा. जितलो तूं बरो कोत्तलोय तुजो आत्मो तूं सर्गीच्या राज्याक तूं जिखोन घेता. जितलो तूं समाजाक कोणाचेय पासत कितेंय बरें कोत्तलोय दुसऱ्याच्या जिवितान तूं पेखोवणी हाडटा, सुटका हाडटा, दुसऱ्याच्या जिवितान तूं खुशालकाय हाडटा. तर आमकां देवाचो पवित्र आत्म्याची शक्ती मागुया, देवाचें काळीज आमचें काळीज कर म्हूण मागुया आनी आमी ह्या संवसारांत क्रिस्तांवपण जियेतना देवाची भक्ती तेच बरोबर आमी एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक वावरुया.